मोगाच्यानो या दिसांनी वाक्या म्हयन्यांत 40 4 दीस आमी खेरीत भाशेन भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या पांयाशी आमी येता आनी आयचो विशय मनान धरून जेजूचो अनुभव घेवन तो दुसऱ्याक दिवंक आमकां देवाचें उतर आमकां उलो मोगाच्यानो मारता. भाग्योन फ्रांसीस शावेराचें जिवीत आमी सगळीं मोगाच्यानो जाणाव. पूण तरी आसतना हांव फुडें एके भाशेन ताच्या जिविता वयर उलयतलो. व्हड मनीस जावंक ताची इच्छा आनीक व्हड मनीस जावंक सगळे तरेचे प्रयत्न ताच्या जिवितांत मोगाच्यानो तो करतालो. आपल्याक वाखाणलेलो हें ताची इच्छा आसली. दुसऱ्यांनी आपले चोयचोयकार एके भाशेन घासलेले आनी ताच्या जिवितांत पडले जाल्यार सदांच शिकता आसतना सदांच फुडें तो आसलो. आनी जेजू हो देव ताची इच्छा पुरी करता. आनी हांव जायते फावटी भाग्येन फ्रांसीस शावेराचेर नियाळ करतना उलयतना म्हणटा देवान ताची इच्छा पुरी केली. पूण कशी? ताका जाय ते भाशेन न्हय पूण आपल्याक जाय ते भाशेन देवान केली. आनी कशी? घोडे तो व्हड प्रोफेसर जावन घोडे स्पेन ह्या देशांत ती कॉलेजींतूच घोडे तो फामाद जातलो आसलो. पूण देवान ताका आख्ख्या संवसाराक फामाद केलो. आख्ख्या संवसाराक. थोडेच कडेन यानीक ताका करूंक ना पूण सगळ्या आख्ख्या संवसाराक ताचें नांव मोगाच्यानो गाजता. आनी कोणा उद्देशी? देवा उद्देशी. आनी आयचो विशय मनान धरून जेन्ना देवाचो अनुभव ताका मेळ्ळो आनी हो अनुभव घेवन तो सगळ्याक भोंवलो आनी शेकी भारतांत भोंवून आमच्या बाजलिकेंत आयज आसा वो कॅथेड्रलांत तो आसा. ताचो अनुभव यानीक सगळ्यांक जेजूचो अनुभव सगळ्यांक ताणें मोगाच्यानो दिलो. आनी देवान ताका ताची इच्छा न्हूच ती आसली ती पूण दोबरादान यानीक ती पुरी केली. दोबरादान डबल एके भाशेन म्हज्यान म्हणूंक जाता. प्रिच्या भाव भयणो आयच्या पयल्या वाचपांत तरी पडयलें जाल्यार देवाक कोणूच नाका इबाडलेलो. मनीस बरो मोगाच्यानो आमी जायते बावडे म्हणटा म्हणून मनीस वायट मनीस वायट. मनीस वायट न्हय. मनशाचे सैम मनशाक घोडे वायट करता. मनशाचे सैम. पूण मनशा समेत जायतें बरेपण आसा. आनी आयज ह्या पयल्या वाचपांत तरी पडलें जाल्यार देव म्हणटा कोणूच वायट जाल्लो नाका. कोणूच ताच्या जिवितांत पातळ केल्लें नाका. पूण मनशाच्या असोक्तायेक लागून घोडे आमी जायते फावटी तरेतरेच्या मोगाच्यानो पातकान पडटा. पूण आयच्या पयल्या वाचपांत भाग्योन जोवाचे चिडींत आमकां चोण एकल्याक उगडास कोत्ता तूं आनी हांव मोलादीक म्हत्वाचो. आमी सगळीं देवा तावन आयल्यान आनी देवा तर चडशीं आमी परत वेतल्या. कित्याक देव दर एका मनशाचो मोग करता. आनी हांव जायते फावटी म्हणटा जेन्ना एक भुरगें जल्माक येता देव ह्या संवसाराचो आजून मोग करता म्हूण मोगाच्यानो दाखयता. आनी हेच पासत आमी तरी ह्या संवसारांत आतां आसात जाल्यार वी हॅव अ पर्पज इन लायफ. आमी बेश्टे वेस्ट ह्या संवसारांत खंयचोच न्हय. कोणूच मनीस ह्या संवसारांत वेस्ट असो न्हय. पूण आयचे पयले वाचप म्हणटा यानीक देंवचाराच्या यानीक पदवेन चलूं नाकात पूण देवाचे पदवेन मोगाच्यानो चलात. आनी जो कोण देवातान उपसता तो देवाच्यो वाटो सांबाळटा आनी हे वाटे प्रमाणे तो चलता. आयच्या शिवटमानांत तरी पडलें जाल्यार भाग्येव जो बावतिस्त आपूण ल्हान आनी तो व्हड जावंक दाखयता. मोगाच्यानो आमकां सगळ्यांक इच्छा आसा वाडपाची चडपाची शायन जावपाची ना न्हय. पूण भाग्येवन जो बावतिस्त आयज यानीक देवाचो खरो अनुभव गेल्लो मनीस
खालतिकायेन जिवंक मोगाच्या न्हू आमकां सगल्यांक उलो मारता आनी हेच पासत आपल्या शिसाक आपले शीस आसुनूय तो तांकां जेजूक बोट दाखोवन म्हणटा ताचे फाटल्यान वचत ताचे फाटल्यान ओ खरो मेंड्रो ओ खरो मेसियास यानीक देवान विचून काडलो ओ उदकान पवित्र स्नान पवित्र आत्म्यान स्नान यानीक तो दितलो आनी हेच पासत ताचे फाटल्यान वचात आपूण ल्हान जाता आनी दुसऱ्याक यानीक जेजूक तो वयर मोगाच्यान काडटा आनी जेन्ना ताचे शीस ताचे सुरशी गेले तेन्ना खरो अनुभव देवाचो तांकां जेजू देशी तांकां मेळ्ळो आनी ते येतात आनी एकामेकाक सांगतात आनी तेन्ना पेद्रूकूय यानीक ताचो भावचो हांव घेवन वचून यानीक जेजू सरशी वेता आनी जेजू म्हणटा तुका नांव घालचें आसा केफास म्हणजे कडप प्रितीच्या भावा भयणीनो देवाचो अनुभव घेवंक आमी जायते कोत्ता परबां कोत्ता फेस्तां कोत्ता हें कोत्ता तें कोत्ता पूण जावं एक्सपोजिशन आमी केलां पूण खरेंच म्हज्या जिवितांत देवाचो अनुभव यानीक हांवें घेतला काय आनी हो देवाच्या अनुभवान हांव दुसऱ्याक हांवें तो परगटला काय आनी दुसऱ्याक परगोवन दुसऱ्याक हांवें जेजू सरशी हाडला काय हें मोगाच्यान म्हत्वाचें हें म्हत्वाचें आनी मोलाचें खरेंच हो अनुभव म्हाका मेळ्ळा वो इतले एके भाशेन हांवें करून खरेंच हांव ग्रेस जाला आनी दुसऱ्याक तो हांवें वाटला आनी दुसरी खरेंच देवा सरशी येयल्यात काय दुसरे स्वातेर ह्या जे जो अनुभव आमकां मेळटा तो तरेन मोगाच्यान आमी जिवंक आमकां आपयता खंयच्याय पोजिशनार तूं आसूं खंय एके भाशेन तूं जिव तूं कचेरींत आसूं तूं हॉस्पिटलांत आसूं तूं दोतोर जावं कोणूय जावं तुका आनी म्हाका हो जेजूचो अनुभव यानीक परगटपाचो कायदो मोगाच्यान आसा आमकां सगल्यांक एक जबाबदारी आसा आनी ही जबाबदारी केन्ना सुरू जाल्ली बावतिस्माच्या दिसाक जेन्ना तूं जल्मल्या उपरांत तुका देव मंदिरांत हाडलो तेन्ना ही जबाबदारी तुका देवान फावो केल्ली आनी हे जबाबदारी उद्देशी हांवें आनी तुवें हो देवाचो अनुभव यानीक जिवंक आनी दुसऱ्यांक वाटूंक आनी देवा सुरशी हांव आपोवंक हाडूंक आमकां आयची देवाचें उतर आमकां उलो मारता तर प्रितच्या भाव भयणो भाग्यवन फ्रांसीस शावेरान फाल्यां ताची कूड आमी परत एके भाशेन मनाचे स्वातेर आनीक आमी दवरतले तेन्ना ताच्या जिविताचेर नदर मारून खरेंच आपल्या जिवितांत जेजू ताणें अनुभवलो आनी कोश्टा त्रासाक तो जैतिवंत जालो आमच्याय जिवितांत जायते कोश्ट त्रास भावाताचे यानीक भावात शेत आसतना येतले पूण ह्या कोश्टा त्रासांत जैतिवंत जावंक जेजूचो अनुभव म्हत्वाचो आनी मोलाचो आनी हेच अनुभवान आमी शिव वर्तमान परगटपाचें कार्य आमी करुया अशें जावं